ते साव जेजूक कुर्सार केळायतात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. तो वर्तो जातलो हो जावन असा संदेश बडव्यान मोरयेक दिल्लो थोड्या वर्सां आदी. तूं जावन आसाय क्रिस्त निजा देवाचो पूत सांगलें पेद्रून. हो जान्ना दाविदाच्या पुताक ताळयो पेटयत संतोष असो बोबो घाल्यो लोकान फकत थोड्या दिसां आदी. आतां कितें जालें? ह्या सर्व सांगण्यांक विरोध जावन जेजू उमकळटा दोगां सोरां मदें आनी झगडटा मरणा आनी जिवा मदें. अशें कित्याक जालें? म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? तूं देवाचो पूत वयतर देव सकला. सोम्या तुज्या राजान म्हजो उगडास कर. कोणाचें सारकें न्हय. बेजारायेचें मोड कित्याक आयलां? हांवें आनी तुवें चिंतचें एक जावचें दुसरेंच अशें घडयेत गी आमच्या जिवानान. जेजू म्हाका तूं आतां उगडास करताय उतरां बापाची. म्हज्यो वाटो तुज्यो वाटो न्हय. म्हजीं चिंतनां तुजीं चिंतनां न्हय. खंडीत हांव पातयेतां सोम्या तुज्यो वाटो विचित्र म्हणून. तूं विंचताय अबल मनशांक बळवतांक लजे घालच्याक तुजी सकत तूं दाखयताय. सलवण आनी अस्कतकाये मरिफात तुज्या वाटेक आनी तुज्या योजना काल्तिमान घालूंक तूं म्हाका शिकय. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. संपादले सगळे काबार जाले. ह्या 33 वर्सांनी ताणें जोडलें कितेंच ना. थोडी महिलां तो सरलो. साद्या मासली फाकतेल्या नेणाऱ्यांक ताणें आपयलें आनी थोडीं तत्वां ताणें शिकयलीं रस्त्यार दोंगरार वा दोणयेर बसून. ताणें जोडुली सगळी आस्त म्हळ्यार भोव थोडे भिवपुरे शिस. तेय आतां कैंगी लिपल्यात. तरीकी तो सांगता संपदलें. जिणी सार्ता केल्ली तृप्ती ताच्या तोंडार दिसता कशी जावेत. कुर्साच्या वाटेन कुर्साच्या मोरणान बापाची खुशी जारी जाता आनी कुर्सा मरिफात आपूण बापाक मेळोवंक वेता म्हणलो ध्येय वतीन दवरलो हर एकलो खंडीत समजोवंक शकता कशी ताची जिणी सार्थक जाली गी म्हणून. असल्या निराशा अस्पश्ट चिंतना आनी सलवणेच्या लजेन हांव आज न्हिदोंक वेतां तर संपदलें म्हूण ती तृप्ती हांव भोगूंक शकन गी. आयची म्हजी स्थिती देवान मांडून हाडलें एक योजन म्हाका जिणेन म्हूण हांव वळखतां गी. म्हाका कश्ट मारता जेजू सोलोवंक तुज्या वाटे प्रकार. प्रत्येक जावन तुजी खुशी हांव समजोवंक शकनातले त्या घडये हांव देदेस्पोर जातां. आयची म्हजी स्थिती देवान मांडून हाडलें योजन म्हज्या जिणेन म्हूण पातयेवंक म्हाका कश्ट मारतात. पूण ह्या पयणान तुज्या मायेन आनी तुज्या शिसांनी तुजो पाटलाव केला तर ह्या फाटल्या शतकांनी तुजे सर पाटलावदारी देवाच्यो विचित्र वाटो समजल्यात तर म्हाकाय हें असाध्य जावचें ना. सोम्या तुजेर दवरता म्हजो बरवसो. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या